अधिक मोगाचे न्हू आज राखण बडव्यांचे फेस्त तुमकां राखण बडव्यांची विसणार आशिर्वादा मागता. ह्या बऱ्या दिसाची अपुर्बाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तुमकां राखचे खातीर एक देवदूताक हांव तुमच्या मुखल्यान धाडटलों. निर्गमन 23 आणि 20 एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. सर्वेस पर देव आमचो कितलो मोग करता. राखण बडव्यां द्वारे तो आमचे राखण करता, आमकां वाट दाखयता, आमकां सदांच राखण सांबाळटा. तर त्या सर्वेस पर देवाक ह्या बोपय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन तें गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत तेरे पास आता हूँ येसू तेरे पास A29 पेज नंबर 34 30 आणि 4-5 नंबर. तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. केदे वर्तें भाग आमचे राखण बडव्यांच्या फेस्ता दिसा आमी भोवपय सक्रामेंतीचें आराधन करून आमी हो दीस प्रारंभ करचो. आमी देवदूतांचो अनुभव आमी करया. आमच्या सांगाता ते आसात. पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. निर्गमन बुकांत 23 अध्यायांत 20व्या बळीर एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा. सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमच्या मुखल्यान धाडटलो. मोगाच्यान आमी येता दोळे धांपून देवाचें हाजीरपण अनुभव करया. देवाच्या सिंहासना मुखार उबे रावया. थंयसर सर्वेस्पर देवान सांगचे मोगाच्यान आमी आयकुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक देवदूताक तुमच्या मुखल्यान धाडटलो. पळय सर्वेस्पर देवा, तूं म्हजो मोग करताय. तुवें म्हजे खातीर एक देवदूताक रचलाय. म्हाका ताच्या तब्यान दिलाय.
तो म्हाका राखता, तो म्हाका मोतूच वाडयता, तो म्हाका सांबाळता, हांवें धरूंक जाय, तो वाट तो दाखयता. ह्या संवसारांत आसतना हांवें खंय वचो जाय, थंयसर पावोंक तो म्हाका सुरक्षीत सांबाळटा. आनी सर्गींच्या वाटेरी तो म्हाका चलयता. वांगड्या तेंगड्या वाटेर गेल्ल्या वेळार तो म्हाका जागयता, तो म्हाका सत्राय सांगता, थोडे बडी तो म्हाका बेश्टायता आनी तुजे उपादेस म्हज्या उकडासा हाडटा. सुवार्थेच्या उजवाडांत हांवें जियोंक, तुका मानवोंक आनी तुका महिमा दिवंक आनी ह्या संवसारांत तुवें दिल्ली देणी बरें कन्न उर्जीत कन्न, बरें जिवीत जियोंक, बरें कुटुंबां जिवीत आनी शिकपाच्या क्षेत्रांत हांवें महिमा जोडूंक, तशेंच वेपार वैवाट करूंक, शेता भाटांनी वावरूंक आनी बरो दीस पडतो ग्रास सोडूंक, म्हज्या कामाच्या जाग्यार म्हज्या वावरांत अधीक बरें कन्न, कठीण परिश्रम कन्न, समर्पीत तरान वावरूंक तो म्हाका जागयता, तो म्हाका वाट दाखयता, तो म्हाका सल्ला दिता, तो म्हाका बुधबाळ दिता. असल्या देवदूताक म्हाका राखोन बडवे जावन दिल्ल्या पासत हांव तुका अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू, जय जय तुका जेसू, हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. मोगाचनो त्याच निर्गमन बुकान सर्वेस्पोर देव आमकां अशें जागयता. 23व्या अध्यायांत 22वी वळ, 23 हातूंत 22 एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 22. राखोन बडव्यांचें उतर तुमी आयकशात जाल्यार आनी हांवें फरमायिल्लें तें सगळें करशात जाल्यार हांव तुमच्या वैरींसून वैरी जातलो आनी तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, राखण बडव्यांचें उतर तुमी आयकशात जाल्यार आनी हांवें फरमायिल्लें तें सगळें करशात जाल्यार हांव तुमच्या वैरींचो वैरी जातलो आनी दुस्मानाचो दुस्मान जातलो. सर्गींच्या बापा, तूं म्हजो कितलो मोग करताय. तुवें म्हाका राखण बडवो दिलाय, ताचें उतर हांवें आयकल्यार आनी तुवें फरमायिल्लें तें सगळें हांवें केल्यार तूं म्हज्या वैरींचो वैरी जातलोय, म्हज्या दुस्मानाचो दुस्मान जातलोय, म्हज्या वैरींक तूं पाडाव करतलोय, राखण भडव्यांतय म्हज्या दुस्मानांक तूं नपैस करतलोय. म्हज्या जिविताचेर तूं आशिर्वाद घालताय, तूं म्हाका बरी भलायकी दिताय, तूं म्हजी पिडा गूण करताय, तूं म्हज्या मतेक उजवाड दिताय. म्हाका वेडो घाल्ल्या सर संकश्टांतलो आनी सर वायटांतलो आनी वायट सवयांतलो तूं म्हाका सुटका दिताय. म्हज्या सैतानाच्या हातांतलो तूं म्हाका सुटका लाभयताय, म्हाका स्वातंत्र्य लायताय. म्हज्या जिवितांतले सगळे शिराप तूं पयस करताय. म्हज्या पातकाची शिक्षा सयत तूं माफ करताय. जादू मंत्रां आनी माट मंत्रां आनी खंयचेंच पेतीसपणां म्हजेर कांयच प्रभाव घालूंक शकनात. अर्गां तुका बापा, होगळाप तुका जेसू, जय जय तुका पवित्र आत्म्या, हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. आज मोगाचनो आमी देवा गेल्या बडव्या मागणें ते सांगता मेळोन म्हणया. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. कितले अपुर्ब्याचे मागणे गे परतून मोगाच्या बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट केल्या. समिया जेजून आमकां राखण बडवे दिल्यात, तांचो अनुभव आमी करया. ते दोळे आमकां दिसनात, आमचो राखण बडवो आमकां दोळ्यान दिसना, कुडीच्या दोळ्यान तो दिसना, पूण आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांक आत्मीक दिश्टीक तो दिसता. ताचो अनुभव करून परतून आमी म्हणया, देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. आनी एक मागणें मोगाचें तें आसा, श्रेश्ठ बडव्या मिंगेलीक हें केदाळे आमी सांगा जाय मात न्ही. आमी वायटाचेर खोटेपणाचेर जैतुरी जाय. श्रेश्ठ बडव्या भगिवंती मिंगेलीक करचें तें मागणें. पेज नंबर 13 हें आमी म्हणया सांगाता. पेज नंबर 13. श्रेश्ठ बडव्या भगिवंती मिंगेली आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांबाळ. देवसराच्या खोटेपणाचेर आनी पासांचेर आड येवंक आमकां आधार दी. सोमी देव ताका फरमावन दी म्हूण आमी लालेवन मागता. आनी तूं सर्गींच्या फौजीच्या कुंवरा आत्मे विवाडूंक संवसारार भोंवच्या सैतानाक आनी खोट्या आत्म्यांक देवाच्या पदवेन यमकोंडाक लोटून उडय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आंज्या संगी मेळोन आमी गावया आमच्या दैवी गायना कोंकणी गीतांत B13 पेज नंबर 40. आंज्या संगी गावया आमी महिमा देवाची,
आजा संगी गाव्या आम्ही महिमा देवाची वोडा ताळ्यान करया आम्ही स्तुती सोम्याची वोडा ताळ्यान करया आम्ही स्तुती सोम्याची जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू ख्रिस्ता जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू ख्रिस्ता जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा बडा संतोषान सर्गींच्या आन पडव्यांचो अनुभव आमी करी आमच्या भोंवतणी आसा ते मोरी माय आनी सांत भक्त आमच्या सांगाता मेळटात देवा गर्ग आनी होकलाप दिवन देवाच्या हजरपणांत आमचो वेळ करशी आजा संगी गाव्या आम्ही महिमा देवाची आंजा संगी गाव्या आम्ही महिमा देवाची वोडा ताळ्यान करया आम्ही स्तुती सोम्याची वोडा ताळ्यान करया आम्ही स्तुती सोम्याची जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू ख्रिस्ता जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा संतोषाची गीतां गावून बोल्लास्या देवा संतोषाची गीतां गावून बोल्लास्या देवा काळजांतावून उपकार भावून दिनवास्या सोम्या काळजांतावून उपकार भावून दिनवास्या सोम्या जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू ख्रिस्ता जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा व्हडा संतोषान व्हडा आनंदान आमचे आनपडवे आमकां निरंतर आमकां बुधवार सांगतात आमी टेन्शनार आसचे न्ही आमी खंतींत आसचे न्ही आमी डिप्रेशन आसचे न्ही आमी खंयच्या जरा निराश देदेस्पर जावचे न्ही देवाचेर पातयेन विश्वास दवरून व्हडा संतोषान व्हडा उल्हासान व्हडा भावार्थान व्हडा पातयेन आमचे जिवीत जियेसे वोडा मोगन बापाक आमी आराधन करया वोडा मोगन बापाक आमी आराधन करया वोडा मोगन जेजूक आमी आराधन करया वोडा मोगन जेजूक आमी आराधन करया वोडा मोगन आत्म्याक आमी आराधन करया वोडा मोगन आत्म्याक आमी आराधन करया विश्वासपोणी सकळ आमी वाटाची दर्या विश्वासपोणी सकळ आमी वाटाची दर्या जय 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 देवा बापा जय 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 ख्रिस्ता जय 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 पवित्रात्म्या जय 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 त्रिएक देवा Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 hallelujah. अर्गान तुका वकळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. कालच्या दिसा एक आवय आनी बापूय तांच्या भुरग्यांक घेवन आयली.
ताचो भुरगो दाव्यान तो शिकता तरी खेळांतच ताचो वड करशिता ही गरजेक वचोंक आयकना मागणें करूंक संजेचे तो येवन बसना ताच्या रुमान ताच्या इतल्याकूच बसता देवाचेर पातयेन ना विस्वास ना म्हणटा तसल्या भुरग्याक हांगासर हाडिल्लें तरी ताजे सांगता हांव उलयलो ताका कावन्सिलींग दिलें आनी हांवें कपेलाक व्हेलें आनी कपेलाक व्हरून ताज्या आवय बापायक म्हळें आमी दिमयेर पडोन सर पडोन मागया म्हण भोव पयस सक्रामेंताचें आराधनाचें कपेल आसा थंयसर भितर गेल्या आनी थंयसर सर पडोन आमी मागणें गेलें तो भुरगो सर पडोंक आयकना पूण हांवें सर पडोन आराधनाचें मागणें सुरू केलें बापा तुजें आराधन करता जेजू तुजें आराधन करता पवित्र आत्म्या तुजें आराधन करता म्हण जायतीं गितां गायलीं आनी ताजे उपरांत वांजेल रजारा केलो पयत पुस्तक माथ्यार दवरून मागलें वो पवित्र क्रुसिफिक्सी तांच्या माथ्यार दवरून मागलें आनी सर्वेस्वरा देवा बेसांव घाल मोतूस वाडाय बरी भलायकी दी सुडका सोडवण दी म्हण विविध तरांचीं गितां आनी सगळीं गायलीं आनी ताजे उपरांत जायतो वेळ तांच्या सांगता मागणें करन ताजे उपरांत तांच्या सांगता बसून उलयत आसतना त्या भुरग्याक हांवें विचारलें त्या तरणाट्या भुरग्याक चरक्याक 10वी क्लासीकच्या कसो आसाय तूं कशें बगलें तुका मागणें करतना तो भुरगो इल्लो अजाप जाल्ल्या बरें दिसतालो आनी ताच्या तोंडार इल्लो परजळी म्हाका दिसलो आनी तो म्हणटा फादर पयले फावटी म्हाका थंयसर तुमी सर पडोन नामार करता आसतना म्हाका तरी देवाचेर पातयेन विस्वास नासलो जायते दुबाव आसले म्हाका देवा विशयांत बोपय सक्रामेंतांत जेजू विशयांत पूण म्हाका एका स्वरा एक ताळो म्हाका आयकलो सर पड नमस्कार कर तुजो देव तुज्यान मुखार आसा अशें म्हाका म्हणटा आसतना हांवें एका दिसांनी तकली बागयली म्हज्या कपाल धरणीक लावन सर पडोन हांवें तुमचें सांगता मागणें केलें आराधनाचें गीत गायलें म्हाका एक विशेश अनुभव जालो ताच्या उपरांत तुमी कितलो वेळ मागणें केलें म्हाका एक विशेश संतोश आनंद हांवें दोळे धांपून आसलो तुमी माथ्यार पवित्र पुस्तक दवरलो पवित्र कुरीस दवरलो म्हाका एक सर्गीचो अनुभव म्हज्या भोंवतणी आंजबडी आसात मरी माय आसा सांत भक्त आसात हो सगळो अनुभव म्हाका जालो एक विशेश संतोश म्हाका भोगता ताच्या उपरांत मोगाचें न्हू तो भयंकर उलयलो ताचे दुबाव सगळे पयसरले आनी तो म्हणटा देव आसा खरोच आसा आतां हांव फाती येता आनी उपरांत रोडोन ताच्या आवय बापाय लागीं ताणें बक्षाणें सयत मागलें आवय बापायनी ताच्या लागीं बक्षाणें मागलें कितें ताणें दुखयलें आनी व्हडा संतोशान आवय बापूय आनी भुरगो फाटीं गेलो तांच्या आनी एक दोगां भुरग्यांत तीं येवनात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू आंज बडवे त्या भुरग्या लागीं उलयलें ताका एक ताळो आयकलो आनी ह्या दिसांनी आनी एकलो हांगासर आयिल्लो तो साक्ष दिता 12 वर्सां पयलें ताच्या आवयन बापायन ताका हांगासर आपोवन हाडलें आनी तो म्हणटा ताका देवाचेर पातयेनी नातली मात न्ही ताका जायते दुबाव आसले जेजू विशयांत दुबाव आसले खंय गितांनी एका बुकांत वाचलें खंय जेजू भारत देशाक येवन हांगासर ल्हान व्हड जाल्लो आनी उपरांत फाटीं गेल्लो थंय इस्रायलांत हे तो पातयलो आनी कोणें आनी कितें नाका जाल्लें संगती पळयत पुस्तकां विशयांत आनी आपसाहेबां विशयांत बिस्पां विशयांत पाद्रापां विशयांत हें सगळें ताच्या मतींत आसलें तरणाटो भुरगो हो PUC शिकतलो ताकाय ताच्या जिवितांत दुबाव आनी सर तरांची सवालां ताका दोस्तलीं देखून तो मिसाक ना कुशेन वेतलो आनी आवय बापायक विरेत उलयतलो उपराडटलो आनी तसल्या भुरग्याक तो म्हणटा आवय बापूय एक पयलीं म्हणाली की आमी एका धाकतर लागीं या म्हणून आनी धाकतर लागीं वता आसतना त्यांनी कार हांगा गुंडयले हांगासर आपण हाडलें आनी हांगासर रेतीर मंदिराच्या भितर येता आसतना ताका राग आयलो की तुमी धाकतर लागीं या म्हणून हांगा कितें आपण हाडलें परतून ताणें म्हळें खंय पयलें देवा लागीं मागून आमी उपरांत या म्हणून आनी कपेलाक भितर एकता आसतना ताणें म्हाका पयलेंत सांगलें ताका आपण हाडटा म्हणून हांवें तांचें सांगता वय थोडो वेळ मागणें करन तांकां आगमेन शेणावन वांजेल हजार करन तांकां धाडिल्लें आनी आज तो म्हणटा फादर त्या दिसा म्हाका एक ताळो आयकलो हांवें हांगासर रेतेर करीची म्हजे दुबाव सगळे पयस करीचे हांवें मागीर आवय बापायक कांय सांगोना हांव फाटीं गेलो आनी फाटीं गेल्या उपरांत हांवें हांगाची कटतेल व्हरून गेलो आनी केदाळा रेतीर आसा म्हण जाणा जावन हांव एका रेतेरी गायलो आवय बापायक अजाप हांवें रेतेरी गेल्लें आनी रेतेर वेळार म्हज्या लागीं देव उलयलो फादर आंज बडयो म्हज्या लागीं उलयले म्हाका स्पश्ट जालें देव आसा म्हणून खंयच्या थरान हांवें समजून घेतली त्या तरान त्या यासाका मुखांत्र दैवीक रेतीर मंदिरांत प्रवचन दितालें आमच्या मुखांत्र आनी थंयसर कांतारा गायता आसतना देव म्हज्या काळजांत उलयलो हर एका म्हज्या सवालाक देवान जाप दिली हर एक म्हजो दुबाव देवान पयस केलो हांव जाणा जालो तो जिवंत देव खरो देव म्हज सरकार तो वस्ती करता तरी म्हज्या काळजांत ताचो म्हाका अनुभव जाता म्हज्या आत्म्याचो अनुभव जाता बासांच्या देण्यांनी हांवें देवाक अर्गां होगळाप दिसे म्हण हांव जाणा जालो हांवें पयले फावटी दिंबेर पडोन हात वयर कर मागणें करता आसतना म्हाका बासांचे देणे मेळ्ळे आनी ताच्या उपरांत त्या रेतीर वेळार म्हाका जायते ताळे आयकले
जायतो आवाज आयकलो हांव जाणा जालो आध्यात्मीक तरान आंज बडव्या म्हज्या लागीं उलयता म्हण त्या घडयेंतल्यान आज पर्यंत आंज बडव्यांचो अनुभव हांव करनासा. फाटीं गेल्या उपरांत म्हज्या शिकपांती म्हाका विशेश अभिरुच आयली, बरो फुडार आसा करूंक. हांव खंय गेल्यारय हांव जाणा जालो आंज बडव्या म्हज्या सांगात आसा म्हणून. देखून देवाचे उपादेश मोडूंक सयत हांव भियेलो. हांव सदांच देवाच्या हाजीरपणान जियेता तशें म्हाका भोगता. आनी ताच्या उपरांत शिकप जाल्या उपरांत वेळारी म्हाका बरें काम मेळ्ळें. आनी ताच्या उपरांत वेळार म्हाका एक बरी सेरीकी जाली. खाजर जावन आतां एक भुरगें आसा. देखून हांव देवाक अर्ग आनी होगलाप दिवंक आयलो म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचे न्हू देवदूत आसात, आंज बडव्यो आसात. आमी वाचता हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 1 ओळ हिब्रूज चॅप्टर 1:14. तर सगळे दूत देवाचे दूत देवाच्या सेवेक म्हणून नेम यारलेले न्हयवे बाच्यावे जोडतेल्यांचे सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्हयवे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सगळे देवदूत देवाचे सेवाक न्हयवे. मोगाचे न्हू देवान देवदूत रचल्यात. कितले रचल्यात? सांत जेरोम म्हणटा कितले मनीस आसात गी, कितले देवान रचल्यात गी मनीस. हाचे पयलें कितलीं मनशां जल्मल्यांत आनी मेल्यात, दादले या स्त्रियो जल्मल्यांत आनी मेल्यात आनी जी कितें आज आसात आनी फाल्यां परवां आनी मुखल्या वर्सांनी कितल्या शतमाना उपरांत कितलो लोक येवंच आसा. हर एकल्यांगा तरी एक देवदूत रचला म्हणटा सांत जेरोम. म्हणजे देव आमच्या आत्म्याक सो मोगाच्यान आमच्या जिवासो तितले ताका एक मोग आनी आमी ताका मोलादीक मोगाच्यान. आनी आमी थोडे फावटी आमच्याच जिवाक मोल दिना, आमच्याच आत्म्याक मोल दिना. आमी नास जाल्यार व्हडणी म्हण चिंता. पूण मोगाच्यान देव तशें न्ही, आमच्या आत्म्याक इतलें मोल दिता की इतलो मोलादीक गी. आमी एक दीस सरकार मोगाच्यान देवा सांगत आसतना आमी रस वडकी चलयतले हांव. आमी नेणांव सरकार केदे व्हडले वर्ते संगती आसात ह्या संवसारांत, भौतीक संवसारांत. इन दीस जिओग्राफिकल वर्ल्ड एंड फिजिकल वर्ल्ड, इफ देर आर सो मेनी किंगडम्स एंड सो मेनी ग्लोरियस थिंग्स, what more and highly glorious things would be there in heaven. आनी त्या सर्वांची राजवटीक चलोवंक मोगाचें न्हू देवान म्हाका आनी तुका विसलां. जे कितें आमी दोळ्यांनी पळोवना, कानांनी आयकोना, आमच्या काळजांत रिगोवना, तसले वर्ते संगती देवान थंयसर रचून दवरल्या. कित्याक? देव आमचो बाप. ह्या दिसांनी नेल्लू पेरमानेर हाचे तें फिल्म माय डियर फादर जायतो लोक वचोन आसा, पळोवन आसा आनी तें फिल्म पळयत आसलें. कित्याक? देव आमचो बाप. आमी ताका माय डियर फादर, आबा फादर म्हण जेजून उलोवकान आमकां उलोव करूंक शिकयलां. आमी संवसारांत मोगाचें पाद्रापांक फादर म्हण आपयता, श्रेश्ठांक आमी मदर म्हण आपयता. कित्याक? एका बापाय सारक्या मोगान एक फादऱ्याप लोकांची जतन घेता. श्रेश्ठां पाद्ऱ्याप आनी रिलिजियस अनाथ आश्रमांत अनाथांची पिडेस्तांची कश्टांतली सेवा करतात. एक घरांत असलो बापूय ताकाय आमी फादर म्हणटा. कित्याक? आपल्या पत्नी खातीर भुरग्यां खातीर तो जीवच दिता. पूण थोडे बापूय तांची जबाबदारी विसरता तरी थोडे बापूय भुरग्यां खातीर आपलो जीवच दितात. देखून एक खरो बरो बापूय म्हळ्यार कसो जायचो. देवाक आमचो बाप म्हण वळखून घेवचो आनी आमी आमच्या जिवितांत बापाय सारक्या मोगान सेवा साकरीकन आपणाक समर्पण दिवन जियेचो. वय मोगाच्यान देव बाप ही आमचो मोग करता. देखून आमकां हर एकल्यांक तो देवदूत दिता. त्या देवदूतांचो मोगाच्यान आमी अनुभव करून सदांच आमी देवाच्या हाजीरपणांत आसा जाय. देखून कालच्या राती 6 वरां सकाळीं 6 वरां पर्यंत आमी रातीचें जागरण दवरलें. सगळी रात कितलोसो लोक येवन मोगाच्यान देवाच्या हाजीरपणांत थंयसर रातीचें जागरण करतना आंज बडव्यांचो अनुभव आमकां जाता. आंज बडव्यो आमच्या लागीं उलयतात. आंज बडव्यो मोगाच्यान आमकां राती जागे दवरतात. आनी आज ह्या ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर दनपरां 4 वरां 7 वरां पर्यंत गॉस्पल म्युजीक बँड हांगासर आसतलें. आनी तें अपुर्बेचें संगीत, अपुर्बेचीं खंतारां गितां गावन आराधन करून मोगाच्यान देवाचें हाजीरपण आमी अनुभव करया. मोगाच्यान तुमी येया सांगाता मेळोन देवाक अर्ग आनी होगलाप दितना. आंज बडव्यो आमच्या सांगात आसतले, मोरीमाय आमच्या सांगात आसतले, सांत भक्त आमच्या सांगात आसतले. तसलो अनुभव मोगाच्यान आमी जडया. तर आमी गावया तें गीत राखण बडव्या म्हज्या सर्गा वयल्या आंजा देवान म्हाका दिला अधीन तुज्या. आंज बडव्यांचो अनुभव करून मोगाच्यान ही गीत व्हडा संतोशान आनंदान आमी गावया. राखण बडव्या म्हज्या सर्गा वयल्या आंजा देवान म्हाका अधीन दिला तुज्या. कितली जतन तुका सांबाळ व्हरच्याक म्हाका शेकी पावच्याक सासण सर्गा सुका. दयाळ रागण्या सांबाळ म्हाका वायटा वेगना सांडी नाका. दयाळ रागण्या सांबाळ म्हाका वायटा
वेगना साडी नाका देवसारानी संसार शेकी कूड मारे का कळा नासता मुजेर आसा सुजा तुजी ससाय नासल्यान ताळ्ळे हांव सांपडल्यान दुस्मान म्हाका पायतीत पळे घेतल्यान दयाळ रागण्या सांभाळ म्हाका वायट वेगना साडी नाका दयाळ रागण्या सांभाळ म्हाका वायट वेगना साडी नाका वय मोगाच्यान देवूच आमकां सांडिना त्या राखण पडव्यान ते तर आज तो कोण जनान दिवसाचेर स्थितात तांचे सांगत आमी संतोष पावता तांकां राखण पडव्यांचे विशेष आशिर्वाद आनी संरक्षण आमी मागता Ina Perez Mary Hill, Mangalore, thanking God for His mercies in their daughter's life. तशेंच जनान दिवसाचेर सुद्दां लुइजा रॉड्रिगस, जोशल नाझरेत शिरताडी, कार्मेलिन डिसोजा, फ्रेडरिक डिसोजा, Aaron Mascarenhas, Jenny D'Souza, Lynette Meneges, John Meneges, फ्लोरिटा नोरोना केलराय तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवसाचेर शितात जुडी आनी किशोर कुमार लंडन देज 25th वेडिंग एनिवर्सरी थँक्स गिविंग तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तांच्या जिवितांत वर्ती आजापान विजमिता देवी क्लोरेत्र मंदिराद्वारे देवान तांकां फावो केल्ल्या पासत सेव्हरीन डिसोजा मुदरांगाडी तेरेसा डिसोजा एरमाळ केविन सिक्वेरा USA विल्टन आनी रूपेल ओलिवेरा आनी कुटुंब कोटा जेरोम कुटिनो मुडिपू जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब तिरपूर थँक्स गिविंग मास फॉर गार्डियन एंजल देवान राख केल्ल्या सांबाळलेल्या पासत व्हड अवकाडांतले व्हड अनवरांतले दुस्मनाच्या हातांतले कोर्टाच्या केसींतले पुलिसांच्या हातांतले तशेंच गडीर शिपाय जावन वावरता आसतना वय शिपायांच्या गुळ्याक बली जावचो आसलो तांतले देवान राख केल्ल्या पासत जायती वर्सां बरें काम करून आज अपुरब्यान रिटायर्ड जावंक फाव केल्ल्या पासत रिटायरमेंटाचे फंड वेळार हाताक मेळिल्ल्या पासत वय पयशे होगडायिल्ले पाटी मेळिल्ल्या पासत जागो नावार जावंक आयकत नासलो जांकार नावार जाल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत भुरग्याचें देणें लाभल्या पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत सर्जरी बऱ्या जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू आतां आमी विविध त्या सवा पासून मागया मोगाच्यान दैवी कलोरेत्र मंदिरांत नावचें गॉस्पल म्युजीक बँड बऱ्या तरान ब्रेस्तारा दीस सांजे 4 ते 7 वरां पर्यंत जावच्याक आनी शुक्रारा दिसा ऑक्टोबराच्या 3 तारीखेर आसचे विनवणेचे मागणें सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत तेंय बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया आनी शनवाराचो दीस ऑक्टोबराच्या 4 तारीखेर जावचो वार्षिकोत्सव दाबाजीक तरान जावन वय ताका खर्चाक बाबतींत जाय आसले सगळे दानी वय हांगासर दैवी कलोरेत्र मंदिरां भरपूर येशें कितें उणें पडनाशें मोगाच्यान आमी मागया दैवी कलोरेत्र मंदिरांत लिफ्टाचें काम करूंक जाय आसलें दान मेळच्या पासत सकट हांगासर अभिवृद्धीची कार्य सुफळ जावच्या खातीर मागया आनी विशेष त्या सांग खातीर मागोवंक उलो दिला लॉलिटा आनी लेरॉय पिंटो वर्जिनिया USA फॉर द गुड हेल्थ ऑफ लिओ पिंटो बेंगलोरू शालिनी साल्टाना बेंगलोरू हाचे विशेष त्या सांग पासत फॉर द स्पेशल इंटेन्शन्स एंड गुड हेल्थ ऑफ अनिता तावरो मटुंगा मुंबई फॉर ऑल द प्रीस्ट एंड रिलिजियस वसंत आनी मारिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब आनी फॉर द स्पेशल इंटेन्शन्स ऑफ जेराल्ड मॅक्सिम डिसोजा वॉशिंग्टन DC बरें काम मेळच्या पासत परगांव वचून विजा मेळच्या पासत पासपोर्ट जावच्या पासत परमनंट विजा मेळच्या पासत परमनंट थंय रेसिडेन्शियल परमीट मेळच्या पासत USA तावन पाठीन धाडिनाशें तशेंच ऑस्ट्रेलिया तावन एकल्यान मागलां पाठीन धाडिनाशें आनी ताका थंयसर तांचे वय तांच्या त्या सवानी देवान तांकां पावाशें बरी सैरीक जायशें भुरग्याचें देणें लाभच्या पासत आनी सुरक्षीत पॉयंट जावच्या पासत आनी भुरग्यांची पिडा गूण जावच्या पासत भुरग्यांनी बरें शिकच्या पासत आड वाटेन गेल्ल्या भुरग्यांनी पाटी येवच्या पासत काजर जावंक भुरग्यांनी आयकोवच्या पासत बरी सैरीक जावच्या पासत काजराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आमी व्हडा भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या
आता आम्ही मगाच्यानं मरण पावल्या समेस मालगड्यांच्या आत्म्याच्या सलासापासून मागया देवादीन नतालिया आणि अँटनी डिसोजा, रिचर्ड डिसोजा, टोनी डिसोजा, जॉन, फादर जॉन डिरोस CSC, सिस्टर मिलिसेंट पिंटो अर्सलाइन, देवादीन जीवन सूरज डिसोजा, डेथ एनिवर्सरी ऑफ क्लेमेंट रोड्रिगस, पुलकतल्या आत्म्याचा उडास करता मेघना ईडल पिंटो, मायकल, देवादीन मायकल किन्नीगोळी, बर्थ एनिवर्सरी ऑफ स्टॅनली अँटनी डिकोन्ना, क्रिस्टिना केनीत बँगलोर डेथ एनिवर्सरी, सोसा गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यांचो उडास करता विणा पिरेरा, तशेंच मदर गेल्या कुटुंबांतल्या सर मालगड्यांचो लिओ, तशें विणा पिरेरा, तशेंच देवादीन लिओ डिसोजा, रॉबर्टो जॉन, नेरी पिरेरा, डॅड गॅस्पर मोंतेरो, क्लिफर्ड डिसोजा, एंजेलिन आणि इग्नेशियस डिसोजा, सेवरिन पिंटो वेणूरू, बॅप्टिस्ट आणि कॉसेस डिसोजा कुलशेखर, झेवियर पिंटो कावातार, फ्रांसिस अलेक्स डिसोजा, सेबॅस्टियन पिंटो, कुटुंबात मरण पावल्यांचो उडास करता सुनीता फेर्नांडीस, पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा, कुवेट. दिंबेर पडया बोपोय सक्रांतीचे आशीर्वाद आमी जोडया. राखण पडव्यांचे संरक्षण सदांच आमी अनुभव करच्याक आणि सदांच राखण पडव्याच्या आदर्शकाल पवित्रपणान जियोंक देवाचे आशीर्वाद जोडून घेवया. दुसरी सक्सेस जाता जावन आसा 2017 दैवीक काकुळतीचो तेर्स कितलो एक पावरफूल म्हणल्यार म्हज्या न्हवऱ्याक डेंग्यू फायनल स्टेज. म्हाका ते डेंग्यू म्हणून गोतून येतलें कित्याक म्हळ्यार हांव म्हजो न्हवरो म्हजीं भुरगीं मात्र मैसूर आसा, उरलीं पुराय इशीन कोडयाळ उडपी आसात. म्हाका कालें करचें कितें करचें गोतू ना, म्हाका पयशांचें लेख आतां समेत गोतू ना कित्याक म्हळ्यार म्हाका तितलें हातून पोचुल्लें म्हज्या भावांनी म्हज्या न्हवऱ्यान. कालें करचें गोतू ना हांव आतां हें करून बसलें, कालें जावं दी म्हजो दैवीक काकुळतीचो तेर्स आसा. कितलें फायनल स्टेज म्हळ्यार ताचें पोट फुगून तो वॉशरूमान बसल्यार ताका बसूंक जायनासलें म्हळ्यार तशें जावन गेलो. नेक्स्ट डे तो डायरेक्ट ICUक एडमीट जालो. तेल्यार हांवें दैवीक काकुळतीचो तेर्स सोडूना. त्या दैवीक काकुळतीच्या तेर्सा वरवीं आज म्हजो न्हवरो म्हजीं भुरगीं आमी बऱ्यान आसा म्हणून हांव एक साक्ष दिता. Praise the Lord. Hallelujah. तिसरो जावन आसा म्हजो चेरको. आका एक आतां रजेचो दीस, ह्या रजेच्या दिसांनी काल्याक टायम वेस्ट करचो म्हणल्यार एका इराद्यान म्हज्या भुरग्यां खातीर म्हणून हांव ह्या रेतीरेक आयलें. केदाळय म्हाका ताचे वयर बरो भुरगो तो, पूण सकट बरी म्हणटात, पूण म्हाका एक खंय तावन एक नेगेटीव फील. कित्याक म्हळ्यार आमच्या समुदायान तो ना, थंय आसचे तांच्या संस्कृती तांच्या सिटी लायफ कसो जाता गी कितें म्हणून. पूण म्हाका हांगा आयली, कावन्सिलींग केलें आनी 3 दीस तो ताचें एक्टीव पार्टिसिपेशन हांवें पळयलें. म्हाका एक धैर्यान आज हांव घरा पाटी वेता, म्हजो पूत बरो एक भुरगो जातलो म्हळ्यार एका बरोशें हांव आज घरा वेता. Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हांव हांगासर येवच्या फुडें म्हज्या कुटुंबाच्या समस्या खातीर हांव मस्तो डिप्रेशनान आसलो. पूण मुळकीचे हांव हर एक दीस मीस आयकता तो हांगा एजस म्हूण म्हाका भोगले देखून ह्या इन्नर हिलरी रेतीरेक देवान म्हाका येवन पावो केले. म्हाका हांगासर भोव बरें लागलें. हांगासर एक कुमसाराक तयाराय केल्ली. जायते बोट्यो कुमसार जाता पूण सवयेच्या पातकार परतून म्हाका ते वता जाता. पूण हांगासर म्हाका विशेश एक अनुभव जालो. प्रत्येक रितीन तयाराय करता आसतना आमची हर एक पातकां खंयचीच लिपाय नासतना उक्त्यान आमी सांगचें. देखून ते पेपरार बरोवन बरी तयाराय करून ते कुमसार जावचे. दुसरें बॉक्सानेचो स्पिरीट, कोणाचेरी दुस्मानाचेरी राग दवरून जो पयले तुवें बक्षीस जाय नाल्यार सर्गीचो बाब तुका बक्षिना. आनी तिसरें पातकाचें मूळ हांवें सोदून काडी जाय. म्हाका पाताक खंयसर येता ते मूळ सोदून काडून मुखार ह्या पातकाचो दुश्परिणाम कुटुंबाचेर हेरांचेर समाजाचेर जायनाशें हांवें ती ताळणी आयल्या वेळार देवाच्या उतरान ते पाताक घडिनाशें हांवें तयारी करी जे 4 संगती म्हाका बरें लागले. आनी हाचे ह्या कुमसार जाल्या उपरांत
हांव हांगासर सक्रामेंताच्या मुखार हांव प्रार्थीत करता आसतना त्या पयते येवकारिस्तान म्हाका जेजूचे एक मुखामोळो पळयलो, एक अनुभव जालो, देखून म्हाका व्हडलो संतोश जालो. म्हजें हर एक डिप्रेशन हांगात हांव पुरा गेला, हांव संतोशान भरला. देखून आर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. Praise the Lord. Is Vivian Saldana. I come from Mangalore, BJE. I was suffering from psychiatric disease from 40 years. Now I am healed today after the confession and counseling. And my right leg had an operation. It was not said, the doctor said, and that I will not recover. And after that, my wife and the children are present here. They looked after me like a baby. And in the hospital, they looked after me very well. And after that, I was cured in the confession. I was healed. Thank you, Jesus. Praise Jesus, already, Lord. ನಂಬರ್ A46 A46. सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदा गाता, काळजात दिन वाजता. मोगाच्या स्पिरिता सोम्या आमका एक बोटायला, दैवी तुझ्या बोळा सोम्या जीवी तुला बैता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. अधिक मोगाच्यानो आज राखण भडव्यांचे फेस्त. राखण भडव्यांचे फेस्त म्हणटा आसतना मोगाच्यानो आमकां आमच्याच विशयांत विशेष होडवीक आनी अभिमान भोगोवंक फावो. कित्याक देव आमच्या हर एकल्यांच्या विशेष विशिश्ट आनी प्रत्येक जिवाक आत्म्याक इतलें मोल दिता की आमकां हर एकल्याक एक राखण भडवो देव दिता. तो राखण भडवो आमच्या संगत तसो आसतलो. आमच्या खातीर आनी देवान नेमला ससनाच्या ससनाक. केदें व्हरतें भाग मोगाच्यानो ते राखण भडवेस आमकां चलोवन व्हरतात. तांणी चलोवन व्हेल्ल्या बरी आमी चलता आसतना कालच्या राती आमी हांगासर जागरण दवरलें. सगळी रात जागरण रावन देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवंक ते आंज बडवे आमकां प्रेरण दितात. आनी आज सांजेर 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत 4 o'clock till 7 o'clock गॉस्पल म्युजीक बँड आसा. हे म्युजीक बँड आमी करचें. आंज बडव्यांचे एक आमी आदर्श जावन घेवचे. सरकार आंज बडवे निरंतरी ससनाच्या ससना देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन संगीत वाजन खेळोन अपरबेचें गायन करून देवाक होगडचितात. तसलोच अनुभव ह्या संवसारान जोडच्या खातीर हांगासर मोगाच्यान तें गॉस्पल म्युजीक बँड आसा. आनी ते संजेचे कार्यक्रम बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया. आमी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन आंज बडव्यांचो आनी सर्गींच्या देवदूतांचो दळपरांचो विशेष अनुभव आमी जोड घेवया. सांगाता मेळोन मागया. फाल्यां हांगासर सगळो दीस विनवणेचें मागणें आसा. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत. आनी ताजे उपरांत शेनवाराच्या दिसा 4 तारखेर ऑक्टोबराच्या सान फ्रांसीस आसिसीचें फेस्ती जावन आसा. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत विशेष दबाजीक संभ्रमीक हो फेस्तसो दीस. मिसाचें बलिदान आसतलें, आराधन आसतलें आनी रेतीर आसतली. ब्रदर प्रकाश डिसोजाय बँड रातावन हांगासर येतलो. ह्या सर कार्यक्रमा बसत मोगाच्यान भोव भक्तीपणी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. देवदूत आमकां निरंतरी पातक रडोन जिणी बदलूंक की मोगाच्यान आमकां मार्गदर्शन दितात. त्या आंज बडव्यांचो ताळो आमी आयकनातल्या पासत आंज बडवे आमच्या सांगात आसल्यारी तांचें गमन करिनासतना, तांचें गणने करिनासतना आमी काळोखांत अंधकारांत देवाचे उपादेश मोडन जियेल्ल्या पासत, देवाच्या हांवन पयस सरलेल्या पासत सांगाता मेळोन आमी बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं
आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, व्हडा मोगान तुज्या दुतांक आमची राखण करूंक तूं धाडताय. तांच्या राखणेन आनी आधारान आमच्या दुस्मनाचेर आमी सैत व्हरता आनी तांच्या सांगाता सर्गींचें सूख आमी भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. निर्गमन पुस्तकांतलें वचप. सरस्पर अशें म्हणटा, तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलों. ताका मान दिवन चला आनी ताचें उतर आयका. ताका अविधेय जायनाकात. अविधेयपण तो बोगसूंचो ना, कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा. ताचें उतर तुमी आयकतात जाल्यार आनी हांवें फरमायलें तें सगळें करशात जाल्यार हांव तुमकां वैरीचो वैरी जातलो आनी तुमच्या दुश्मनाचो दुश्मन. म्हजो दूत तुमच्या मुखल्यान वेतलो. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. श्लोक. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. जो कोण परमनाथाच्या आश्रयाखार रावता आनी सर पदवेदाराच्या सवळेन जियेता तो सरस्पराक म्हणटा, तुमचो म्हजो आसरो, म्हजें कोठें, म्हजो देव, तुजेर हांव विश्वास दवरता. श्लोक. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. तुका मांडलेल्या पासांतलो, तुका नाश करूंक आयिल्ल्या केस्ती पिडेंतलो तोच तुका राखता. आपल्या पाकाट्या भितर तो तुका लिपयता. अशें त्याच पाकाट्याक घाल तुका आसरो मेळटा. श्लोक. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. ताचे विश्वासपण तुजें राखण आनी संरक्षण करता. तेन्ना रातीच्या हापायांक, दिसा उजवाडाक उबोन वेतेल्या बाणांक तूं भियोंचो न्हय. काळोखांत देंवतेल्या खरगाक, दोनपरांच्या वतांत भोंवतेल्या नाडींक तूं कावजोचो न्हय. श्लोक. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें दिल्या हुकूम. देखून कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, कसलीच पिडा शिडा तुज्या तामाशेरीन पावची ना. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या. श्लोक. खंयच्यानी तूं वेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सरस्वराक जय जय. ताच्या दाळबारानो, ताची खुशी जारी करतल्या सेवकानो सरस्वराक वंदिया. सरस्वराक जय जय. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामात्या प्रमाणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळार जेजू सरसी येवन विचारी लागले, सर्गींच्या राज्यांत सक्टावरनी होड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता,
तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या खरीत सर्गींच्या राज्यांत रिगचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो करून ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राज्यांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवीं घेता तो म्हाकाच घेता. पळया ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवो करिनाकात, कित्याक हांव तुमकां सांगतां सर्गीं तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचें मुखामळ खळनासतना पळयतात. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताती अधीक मोगाच्यानो ह्या संवसारांत आमकां हर एकल्यांक आशा आसा महान जायचे म्हण. आमी आमच्या भुरग्यांक सांगता तुमच्या जिवितांत तुमी महान जायचे, वर्ते जायचे, जायतें शिकायचें, व्हडलें काम करीचें, जायते पयशे जोडीचे, व्हडलें घर करीचें, जाय तितली ग्रेस काय जोडीची, अदीक ग्रेस जायच. पूण मोगाच्यानो सर्गींच्या राज्यांत व्हड जायचे जाल्यार कितें करीचें. जेजू तरी म्हणटा आमी ल्हान जायचे, ल्हाना भुरग्यां बरी आमी जायचे. कित्याक सर्गींचे देवदूती भोव सादे भोळे खालते आनी विधेय देवाक ते खालते जातात. ह्या दिसांनी ह्या वर्सा कार्लोस अकुतीस हाका भाग्यवंत सान म्हूण पासारलो. 1991 इसवेंत तो जल्मलो. 2006 इसवेंत मरण पावलो. केवळ 15 वर्सां तो जियेलो. पूण ल्हानपणांतल्यान भोव भक्तीक, भोव विधेय, भोव खालतो, भोव सादो बळो. मात न्ही ताच्या जिवितांत आवय बापायक खालतो विधेय जालो. मात न्ही देवाच्या उपादेशांक खालतो बळो जालो. तो इंटरनेटार वेता आसतना, मोबायल तो वापरतना, या कंप्युटर तो वापरता आसतना केवळ येवकरिस्ता विशयान जाणा जावंक आनी येवकरिस्ताक सगळ्या संवसाराक परगट करूंक ताणें तें वापरलें. आनी तो म्हणटालो देवाक आत्मान हाडचें आसलें कितेंच म्हज्या जिवितांत हांव दवरचो ना. देखून हांव मरता आसतना शांत प्रशांत आनी संतोशान हांव देवाच्या राज्यांत हांव येतलो. प्रेज द लॉर्ड. कितले अपुरबायचीं उतरां असल्यांक मोगाच्यानो आंजबड्यांचो अनुभव जाता. पाद्रे पियोक आंजबड्यांचो अनुभव जालो. पोरण्या तेस्तामेंतांत आब्रामा लागीं आंजबड्यो उलयले, जाकोबा लागीं, जुजे लागीं, त्या इजाका लागीं आंजबडवे उलयले, मोइशे लागीं आंजबडवे उलयलो. मात न्ही इस्रायल परचेक आंजबडवे चलोवन व्हरतात. जेजूक मोगाच्यानो आंजबडवे येवन ताची सेवा करतात. आनी जेजूच्या आपोस्तलांक मोगाच्यानो आंजबडव्यांचो अनुभव जालो. आजय आंजबडवे आसात. मोगाच्यानो जायते लोक आंजबडव्यांक पातयेना. ह्या आंजबडव्यांचो मजत मागना. कित्याक तांकां चड आनी चड काळोखांत आनी अंधकारांत वायट संगतींनी तांकां जियोंक जायचे. कोणेंय तांकां पळोवं नजो म्हूण चिंतात. पूण मोगाच्यानो आंजबडवे पळयतात, आमच्या सांगात आसात. त्या आंजबडव्यांचो आमी अनुभव करया आनी सदांच उजवाडाचें जिवीत जियोंक देव आमकां कृपा दिवं दी. आमेन. गीत नंबर C38, C38. संतोष भरितायच्या भोरत्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता भोरत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं करिये बापा, स्वीकार तूं करिये बापा. बलिदान बापा भोरत्या मोगाचे आपणाचे जेजू खुर्सार भेटले. संभ्राम तवाज व्हड मोगा उगडास करूं क्रिस्ता बलिदान. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र जादवा सर्वेस पोर म्हणून भोव पवित्र देवा, फावो ते बरें ह्या वाखणेच्या बलिदानांत वांटो घेवन आमचे राखण दूत आमची काळजां तयार करूं आनी ही आमची बेटोवणी तुज्या मुखार व्हरून पावोवन दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या विस्वासी देवदूतांक आनी महान देवदूतांक आमी वाखणटा आसतना तुजी महिमा आमी वाखणटा. कित्याक तांकां मान दिता आसतना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिता. जांकां जर इतलो मान फावो कितलो अधीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलेलो.
देखून हिसोप नासलेल्या त्या देवदूतांच्या दळबारा संगी मेळोन तुझे महिमेचे कीर्तन आमी व्हडा संतोषान आतां गायता. दळबारा सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नामी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खाराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याचाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण भोवल्या समेस्त आमी उडास करया. बापा तांकां तुजे इश्टगतीन मरण भोवल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखार मळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सहकाळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय. हरी एकल्यानी राखण पडव्यांचो अनुभव कर. देवाक मानता तशें जियेजय. देखून भक्तीपणी आमी मागोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त कायदी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रासवड चलयताय. ससनाच्या ससनाक
आमच्या समिया जेसू क्रिस्तची शांती समाधान आणि संतोष सदांकाल तुमचे सवय असो. माय मग असो गुर्तू शांती समाधान वांटून घेऊया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें देवांचे म्हाका फोन उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D 85. सर्गीच्या भुंड्या जीवदातारा ये काळजांत तू सर्गी राया. कलत्या भोळ्या देवकुवारा बिडार करा आमच्या काळजांतनिया. आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या धनिया दैवी जीवा सर्गी राया. आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सडवंदारा सर्गी राया. आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सडवंदारा. मोगाळा जेजू तूं बोपोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हण हांव सत मानता. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या सांगाता तूं राव. म्हज्या राखण बडव्यासो हांवें अनुभव करी शंकर. सदांच ताच्या हाजरपणांत हांवें जियोन ताजे संदेश आयकोन उजवाडाच्या वाटेन चलोन तुका महिमा दी शंकर. तुजे थावन पयसरोंक म्हाका केदींच सोडी नाका. अर्गां जेजू होगळाप जेजू जय जय जेजू. प्रार्थोया. भो मोगाळ बापा देवदूतांचो उंडो आमा मनशांचें खाण जावंक तुवें आमकां दिलाय देखून ह्या तुज्या देवदूतांच्या सेवे पासो संतोष भरीत काळजान आमी तुका दिन वाचता. ह्या संवसारी पैणान जेजू एकलोच आमच्या वाट्याचो उजवाड आमचे वखद आनी घटायेचें पोशण म्हूण वळखून हे आमचे सर्गींचे संगाती आमचे मन सदांच जागेन दवरूं तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. मोगाच्या मंगळुरान पयले फावटी हे गॉस्पल म्युजीक बँड दैवीक लोरेत्री मंदिर मुल्की हांगासर जाता. वय मुल्की रेल्वे स्टेशनात तावन या एक्सप्रेस बस स्टँड तावन चड पयस ना. दिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर ह्या सांजेर 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत गॉस्पल म्युजीक बँड संगीत नाच तशेंच गायना स्तुती होगळाप आनी आराधना सांगता. सर्गींचो अनुभव आमी जोडया. देवदूतांचो राखण पडयांचो अनुभव आमी जोडया. समेस्तां मोगाचें आपोवणें तशेंच फेस्ताकी सनवाराच्या दिसा समेस्तांक मोगाचें आपोवणें. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सकळा पायांतलो अवचित मोरणांतलो राखताय म्हाका पिडेच्या पासांतलो. जिणयेंत आनी मोरणां येतात म्हजे राका बगले कासाय सांबाळ तुज्या हातान. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका. दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका. मोगाळ पुता सोवे हांव पर मोरी आशे
आशीर्वाद दीव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.